forward Chief Vijay Sardesai claimed that BITS Pilani Goa campus is illegal and questioned how many Goan students study there, alleging no benefits to locals. His remarks comes as the death of the sixth student on the campus is under investigation. बीट्स पिलांनी एक एपिडेमिक कशी जाल्ली आहा. दर वर्क प्रेशरा खातीर भुरगे जीव दितात जाल्यार बीट्स पिलांनीचे ऑर्गनायझेशनाक तांणी पुल देम अप. सरकाराक बीट्स म्हणल्यार बिल्ला हातूंत सरकाराचें कांयच चलना. सरकाराक फक्त हप्ते घेवपाक जाय. बिल्लाची जमीन जी बाबासाहेब बांदोडकरान दिल्ली इंडस्ट्रियलायझेशनाक हे बीट्स पिलांनी वचून इल्लीगल आहा. टेक्निकली जर चेक करून गेलो बीट्स पिलांनी जोडला. बीट्स पिलांनी कॉलेज जावन गोंयकारांक कितें फायदो जालो सांग तुका. बीट्स पिलांनी कितले गोंयकार शिकतात, कितले गोंयकार काम करतात. ही IIT BIT तसल्यो खबऱ्यो ह्यो. कांयच गोंयकाराक फायदो जायना. आनी बीट्स पिलांनीचे लोक मरतात ते गोंयाक नांव वायट नांव दितात. मरतात ते गोंयकार न्ही पूण नांव पेड्यार जाता गोंयचें. आतां नवे हांवें बात लागीं तरी कोण ड्रग सप्लाय करता आनी कितें करता. सी many allegations are going to come. I don't want to get into that. Only thing is the government is not there only. सरकार म्हणटा ती वस्तूच ना. बिल्ला कडेन येता तेन्ना बीट्स दर, बिल्लाची जमीन दर, थंय आतां प्रेस्टिजाचे प्रोजेक्ट येता ते खंयच सरकाराचें कांय चलत ना. सरकार म्हणटा ती वस्त थंय ना. थंय फक्त तांची मतां आहा आनी ती मतां घेवन BJP जिखूंक सोदता. ताजे खातीर ती म्हजें घर हाडिल्लें आहा.